प्रतीच्या बाबा भयणीनो, फावो ती नोकरी नाशिल्ल्यान एक तरणाटो दोंगराचेर वचून लाकडां कातरून आनी उपरांत ती बाजारांत व्हरून विकून आपलो दिसपट्टो गिरास एक भाशेन येतालो. हे भाशेन दोंगराचेर लाकडां कातरून हो वावर करता आसतना एका दिसा ताचे नोदरेक तीग मनीस ताणें पळयले. तांच्या माथ्याचेर पोटल्यो आसलेल्यो. हें ताणें कांय दीस पळयले उपरांत एका दिसा ताणें येवचिलें हे मनीसकूय बेतात तें पळोवंक. आनी लिपून लिपून तो ह्या मनशा फाटल्यान गेलो आनी ताणें पळयलें तेगूय मनीस एका ल्हानशा घरान भितर सरले. जेन्ना ह्या तरणाट्यान जें पळयलें तें पळोवन ताचें काळीज बहुत दुखवलें. ह्या घरान कांय भुरगीं आसलेलीं. थोड्यांक खांब्याक बांदून दवरलेलीं, थोडीं तोंटी आसलीं, कांय कुड्डी आसलीं. एकसुरो ताच्यान कांयच करूंक जायनासलें. देखून ताणें एक निर्णय घेतलो. ही खबर वचून आपल्या इश्टांक सांगली आनी इश्टांच्या सांगातान तांच्या आदारान ह्या भुरग्यांक ह्या निस्तूर मनशाच्या हातांतली सुटका दिली. समाजान नदर मारीत जाल्यार आयज आमची कितलींच अदी करून सुपुल्लीं भुरगीं, निरपराधी भुरगीं असल्या वायटाच्या हातांत आसात. प्रतीच्या बाबा भयणीनो, आयचे देवाचें उतर बागुंत जुवांव आपले चिठींतल्यान आमकां उगडास करता. देव जावन आसा उजवाड आनी आमी ह्या देवाचेर विस्वास बाबाट दवरता जाल्यार आमी उजवाडाची मनशां आनी उजवाडाची मनशां काडोकाच्यो कोरण्यो करिनात. पूण देव उजवाड म्हूण ओळखून घेतात आनी काडोकाच्यो कोरण्यो करतात. पातोक आपल्या जिवितान करतात ते मनशां फोटकेरी. बागून जुवांव आपले चिठींतल्यान आमकां उगडास करता की आमी उजवाडाचे मनशां जावंक जाय. काडोक आमच्या जिवितांतलो आमी पयस करची गरज. आनी जरी तर आमच्या सोगतायक लागून आमच्या बिकॉज ऑफ आवर विकनस आमी चुकलें जाल्या पर्यान निराशी जावची गरज ना. कित्याक जेजू आमचो सोडमुणणार आसा. ताच्या जल्माची परब आमी समोर उमल्या. तो आमकां सगल्यांक आमच्या पातकांतलें मेकळेपण दितलो. ह्या पासत आमी सदांच तयार आसूंक जाय. जरी आमी चुकलीं जाल्या पर्यान हो देव आमचो काकुतीवंत. देव आमकां काडोकांतली भायर काडून उजवाडान हाडटलो. आनी देखून आमचो एकूच आवंडो ह्या उजवाडान आमी जिवंक. आयज निरपराधी बाळकांची परब आमी समोर उमता. सुसेन आपल्या पुता जेजू खातीर कसल्या आव्हानांक ताणें फुडो केलो. दुतान सांगलें जेजूकान ताच्या आवयक घेवन पयस इजिप्ताच्या देसांत वच. हेरोद ताका नाच करूंक सोदता. फाटीं फुडें पळयनासतना देवाचेर पातयेवन आपलीं फुडलीं पावलां मारता. प्रतीच्या बाबा भयणीनो, देवाच्या उतरा पोरमणे चलूंक देव आमकां आपयता. आनी जेन्ना आमी देवाच्या उतरा पोरमेन चलता देवाच्याच उजवाडान आमी चलता. निरपराधी बाळकांची परब आमी समोर उमता. त्या दिसा पयले सुवातेर जिवीत मोज्याने तुजें जावन आसा देणें आमकां देवाचें. आनी ह्या जिविताचो भरपूर मोग करुया.
जें जिवीत आमकां देवान दिलां ताचो बरो उपयोग करुया. ज्या ज्या बेसान आमी आसा त्या त्या बेसा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत जिवुया. अदी करून आमच्या भुरग्यांक तांचें जिवीत जिवंक आदार करुया. जायते फावटी जायते देवान तांकां देण्यांनी भरल्यान, जायत्या गुणांनी भरल्या. अदी करून ह्या आधुनीक काळांत जीं भुरगीं आमच्या किरीत भाशेन खेळाच्या मैदानार पोरजोळूंक सोदतात जाल्यार आमी तांकां जाता तितली उमेद दिवया, उत्तेजन दिवया, एनकरेजमेंट. कित्याक हो गूण देवानूच दिल्लो आनी जेन्ना गूण ती फुलयतात तेन्ना एके भाशेन ती जिवीत खुशालकायेन जियेतात. हें खुशालकायेचें जिवीत जिवंक जायते फावटी वडिलांनी तांकां तेंको सांगात आदार दिवची गरज आसा. दुसरे सुवातेर जिवीत स्वतान जिवंक बावरुया. स्वतान जियेतात ती देवाच्या उजवाडान जियेतात. फोट्यो मारप पातकाक वेंग मारप. पूण जेन्ना मनीस स्वतान जेजू म्हणटा हांव सोत वाट आनी जिवीत, ह्या स्वतान जिवंक बावरुया. फोटिंगपणां पयस करुया. वागून जो हांव म्हणटा जो कोण देवाच्या उजवाडान आसा म्हणटा आनी पातो कोत्ता तो फोटिंगपणान जियेता. निमाणे सुवातेर ह्या जिवीत देवान आमकां दिलां त्या जिविताचे राखणदार जावुया. जावं अबॉर्शन, मर्सी किलिंग, दुसऱ्यांक जिवेशी मारप, आपल्याच जिवितान सुइसायड ही चिंतना पासून हाडप म्हणजे पातोक देवाच्या मोगाचेर हाड. कित्याक हें जिवीत देवान म्हाका दिलां. ह्या जिविताचो हांव राखणदार जावची गरज आसा. आनी जेन्ना निरपराधी बाळकांची परब करता तेन्ना सगळ्या सुपुल्या भुरग्यांचे राखणदार जावुया. तांचें जिवीत बरे भाशेन जिवंक तांकां आमी आदार करुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, बागोवन फ्रांसीस शाबेर जेजूचो परगोटणार जालो. आमीच देवान दिल्लें जिवीत बरे भाशेन जिवून जिवितांतल्यान जेजूक परगोटुया. जिविताची राखण करून एके भाशेन जेजूचे बरे परगोटणार जावुया. देखून आमच्या भुरग्यां सोबे जे गूण आसात ते गूण फुलोवंक आनी भाशेन तांचेंय जिवीत खुशालकायेन जिवंक. जेन्ना आयज करीत भाशेन सेंट जॉन पॉल फावंडेशन फॉर स्पोर्ट्स हें करीत भाशेन भेटयता. हो तांचो करीत भाशेन खेळांतल्यान जेजूची बरी खबर, जेजूचे परगोटणार जावंक जायतो बोर वावर ते कोतात. ह्या तांच्या वावराचेर करीत भाशेन देवाचो आशिर्वाद मागुया. आनी अदी करून जीं तरणाटीं भुरगीं ह्या फावंडेशनान मिसोड आसात, जीं बाबा भयणां आदार करतात, तांकां सोमेस्तांक देवाची कृपा मोजत मागून खेळांतल्यान जेजूचे परगोटणार जावंक हें तेणें तांकां मागतना आमी जेजूची नीज पाटलावतारां बागोवन फ्रांसीस शाबेरा भाशेन जिविताचो अर्थ ओळखून घेवन जिवीत बरे भाशेन जिवन उजवाडान जिवंक जेजूचे परगोटणार जावंक खतखत्यान आमकांय देवाची कृपा आनी मोजत मागुया.